आपण सगळे आपण कपडे ते मागेले कपडे का आणि पूर्ण 10-20 रुपये विकले हांव खाता कितें कितें हाडून दिता तें खाता आनी काय ना कितें हांव घर ना दार ना काळ आणि परिस्थिती केन्ना सांगून येना. आमकां सुखसुविधा आसूनय आमी केन्ना समाधानी आसना. मात जाचे कडेन कांयच ना त्या मनशाची जीण कशी आसतली केन्ना विचार केला? एक असो मनीस जाचे कडेन ना घर आसा, ना कुटुंब, ना बरी भलायकी. अशाच एका मनशाची काणी घेवन आमी तुमच्या मुखार आयला. एक मनीस जे मूळ कर्नाटकाचे मात गोंयांतूच रावताले. तांची बायल भुरगीं तांकां सोडून गेली आनी तांकां मात वाऱ्यार सोडलें. गेले कित्येक दीस हे पावसान भिजत कुडचडे रेल्वे इमारतीच्या खिडके कडेन आपले दीस काडटा. तांची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान तांकां चलपाक भोंवपाक कांयच जायना. आमकां ह्या भरघोस पावसान च्या आनी भजी खावपाच्यो रुचो येतात. मात ह्या बिचाऱ्याक एक टायम जेवण मेळ्ळ्यार मेळटा, ना जाल्यार उपाशीच रावचें पडटा. ताका कोणाचोच आधार ना. आमचे कडल्यान खारीचो वांटो म्हणून सुद्दां जर अशा मनशाक मदत जातली जाल्यार आमी ती करुया. गोंयकार आसूं वा भायलो, गरीब आसूं वा गिरेस्त, सगळ्यांचो जीव तितकोच म्हत्वाचो. आमच्या मातशा मदतीन जर कोणाचोय जीव वाचतलो जाल्यार हाच्या इतकें बरें दुसरें काम आसचें ना. आपल्याक खूब त्रास जाता, कोणेंय मदत करची असो उलो त्या मनशान मारला. ताचो होच उलो सगळ्यां लागीं पावचो म्हण आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान मदतीचो हात फुडें करचो अशें सरकार तशेंच हेर लोकां लागीं मागता. बाबा कितले दीस जाले तूं हांगासर आनी कितें जाता तुका? म्हाका चलपाक जायना पावसान अख्खो भिजला आनी बाबा कंबर गेला म्हगेलें आनी पांय नीट जायना तेज्या खातीर म्हाका आनी कोण ना भाटे फुटे दोग जाण भुरगीं आहली आनी बायल आहली हांवें सोडला ते जाण म्हाका सोडून गेले. आतां कितले तेंप जालो तूं हांगा कुडचड्यार आसा? 4 दीस जाले. बाय पळय इश्टेर जायना हांगा दुखता पळय ते मातशें पळय सायबा जेवणाचें कशें कितें तुगेलें? जेवणाचें कोण कितें वळखीचें आहा जाल्यार कितें खाता नाजाल्यार कांय ना उपाशी न्हिदता. आतां तुका हॉस्पिटलांत जर कोणी व्हेलो वचपाक शकता तूं? हॉस्पिटलांत ती बॉलेर घेवन भाडें घेवन भावान पयशे धाडले तांकां तेंच्यांनी म्हाका हॉस्पिटल मडगांव एडमीट करून घेवंक ना. म्हाका सोमार मंगळार एडमीट करना म्हणटलें तेंच्यांनी. नांव कितें म्हणलें तुजें? दोंगर. म्हगेलें नांव चेन्नप्पा म्हणून. इस्क्रे काडले इस्क्रेचे पयशे घेतले तेंच्यांनी. हांव घाटी म्हणून कर्नाटकाचे कळ्ळो तेका लागून आधार कार्ड ना पळय सगळे पळय कपडे ते मागेले कपडे का कितें आनी कोण 10-20 रुपये दिता ते हांव खाता कितें हाडून दिता तें खाता आनी काय ना. नांव कितें म्हणलें तुवें? म्हगेलें नांव चेन्नप्पा म्हणून. हय हांव घर ना दार ना कोण ना कितें रिपोर्टर बाई पळय म्हणजे पांया पडटा म्हाका हें कर पळय अख्खो भिजून पळय पांय हाडला आनी हें जाला. नमस्कार. कोणाची केन्ना कशी परिस्थिती येता हें सांगूंक शकना. आयज जरी मनीस जरी बरो आसलो हातपांयान जरी घट आसलो ते खंय तरी फॅमिली आपली खंय तरी पळयता किंवा फॅमिलीक तो पळयता. जेन्ना जो मनीस घरांत पडटा किंवा हातपांयाच्यान जायना तेन्ना तीव फॅमिली खंय तरी बरी फॅमिली आसा ते पळयतना खंय तरी वारें सोडटा अशी परिस्थिती आसा. फाटल्यान पळयता चेल्लप्पा जो कर्नाटकाचो मनीस आसा गेली तिचो तेंप जालो तो कुडचड्यार दिसून येता. आनी रेल्वे स्टेशन जें आसा ते रेल्वे स्टेशनाचेर तेणें आपलें जें वास्तव केल्लें आसा तेजी पोटली किंवा ते साहित्य किंवा ते चादर आसतलें तें सगळें तेजे हांगा आसा. म्हणजे तेणी तो उलो मारता खंय तरी जे कुडचड्यार मोठे लोक आसा किंवा जे सहकारी करपी अशे दानशूर लोक आसा ह्या लोकांनी ते खंय तरी मदत करपाक जाय. आयज ताका कोण जेवण दिता च्या दिता तेजेर खंय तरी तेगे चलता पूण तेजी परिस्थिती जेन्ना तेगे आरोग्याची स्थिती बरोबर नासले कारणान ताका खंय तरी इलाज म्हळ्यार डॉक्टराची गरज आसा. खरें तर एका कुडचडे पुलीस आसतले हेणी तात्काळ एका मडगांव हॉस्पिटलांत एडमीट करपाक जाय. कारण एक जीव कोणालो वाचप हें तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. तो जरी कर्नाटकांत जालो तो मनीस आसा हे माणुसकीच्या नात्यान ह्या मनशा चेल्लप्पाक खंय तरी आयज हॉस्पिटलांत एडमीट करून तेजे उपचार करपाची तितलीच गरज आसा. इन गोवा ती उदय न्हय तर